नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मानसी वाळवे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. काल सांजे गोंयभरांत जायत्या वाठारांनी गडगड आनी जोगला सयत उटंगाराचो पावस पडलो. जायत्या जाग्यार रस्त्यार झाडां आनी लायटीच्यो वायरी पडपाच्यो घडणुको घडल्यो. हाका लागून येरादारींत इल्ली आडखळ जाली. पूण ह्या उटंगाराच्या पावसान लेगीत उजो पालोवपी दळान रोखडेंच त्या सुवातींनी वचून झाडां कुशीक काडली आनी परत आसली तशी येरादारी सुरू जाली. राज्य आपत्ती दळ खंयच्याय प्रसंगाक तोंड दिवपा खातीर सदांच तयार आसपाक जाय अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. राज्य आपत्ती दळाच्या वांगड्यां खातीर पणजेंत आयोजीत केल्ल्या प्रशिक्षण कार्यावळीच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. हे वेळार पोलीस महासंचालक आलोक कुमार, उजो पालोवपी दळाचे मुखेली नितीन रायकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. दिसान दीस सैम तशेंच वातावरणांत बदल जायत आसा. हाचो परिणाम म्हूण खंयच्याय खिणाक कसलीय आपत्ती निर्माण जावपाची भिरांत आसा. हाका लागून सरकारान उजो पालोवपी दळाक फावो ती साधनां आनी उपकरणां दिल्यात. उपकरणां सयत जवानांक फावो तें प्रशिक्षण दिवपाक जाय अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. गोंय फुटबॉल उदरगत मंडळ JFDC आनी गोंय फुटबॉल संघ हांच्या जोड पालवान 9 आनी 10 ऑक्टोबराक मडगांवां BPS स्पोर्ट क्लबान फुटबॉल शिखर परिशदेचें आयोजन केलां. फुटबॉल ह्या खेळाक उर्बा दिवपा खातीर तशेंच खेळांतल्या आव्हानांक कशें तोंड दिवप हाचे विशीं भासाभास करून धोरण आंखपा खातीर ह्या परिशदेचें आयोजन केलां अशी म्हायती खेळां मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिली. पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. ह्या वेळार GFAचे अध्यक्ष आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हाजीर आशिल्ले. 9 ऑक्टोबराक सकाळीं 9 वरांचेर खेळां मंत्री गोविंद गावडे हांच्या हस्तुकीं ह्या परिशदेचें उक्तावण जातलें. जाल्यार 10 ऑक्टोबराक दनपरां 3 वरांचेर हे परिशदेचो समारोप जातलो. समारोप सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हाजीर रावतले. फुटबॉल मळावेले तज्ञ, जाणकार, अभ्यासक, नामनेचे आंतरराष्ट्रीय तशेंच राष्ट्रीय पांवड्यावेले फुटबॉलपटू ह्या परिशदेंत वांटो घेतले अशी म्हायती मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या. नुस्तेमार खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी काल बेती मालीम जेटीची पळोवणी केली. जेटीच्या धक्क्याचें काम ताकतिकेन पुराय करचें अशी मागणी ह्या वेळार नुस्तेमारकारांनी मंत्री हळर्णकार हांचे कडेन केली. जेटीच्यो हेर इबाडिल्ल्यो साधन सुविधा सुसज्ज करच्यो अशी मागणी नुस्तेमारकारांनी ह्या वेळार केली. फुडल्या 15 दिसां भितर हें काम सुरू जातलें अशें आश्वासन ह्या वेळार मंत्री हळर्णकार हांणी नुस्तेकारांक दिलां. मालीम जेटीचें काम सध्या गोंय साधन सुविधा उदरगत महामंडळ करता. उत्तर गोंयांतल्यान नुस्तें पुरवण करपी मालीम जेटी ही नुस्तें पुरवण सांखळेंतली एक म्हत्वाची जेटी जावन आसा. फोंडेंच्या हिंदू सांस्कृतीक न्यास ह्या आप वावुरपी संस्थेन राजीव गांधी कला मंदिराच्या परिशद सभाघरांत नामनेचे व्याख्याते प्रसाद कुलकर्णी हांच्या मुलाखतीची कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ताणविरयत जीण सारपा खातीर दरेक खीण आनंदान जगात असो उलो तांणी मारलो. जिणेंत चडट्यो देंवत्यो आसतातूच पूण ताचेर चलतना खरस येवंक फावना अशें तांणी मागलें. सामान्य मनशा सावन गिरेस्त मनशा मेरेन सगळ्यांक ताणतणाव आसताच अशें कुलकर्णी हांणी सांगलें. हिंदू सांस्कृतीक न्यास ही संस्था अश्यो प्रबोधनात्मक कार्यावळी आंखीत आसता. लोकांनी ह्या कार्यावळींक उपाट तेंको दिवचो अशें ह्या संस्थेचे सचीव मनोज गांवकार हांणी सांगलें. मराठी शुभेच्छा पत्रांचे जनक प्रसाद कुलकर्णी हांची मुलाखत श्रुती हजारे आनी ॲडव्होकेट शैलेश कुलकर्णी हांणी घेतली. उमेश दाणी हांणी उपकाराचे उलोवप केलें. म्हापशेच्या सेंट झेवियर महाविद्यालयान राष्ट्रीय पांवड्यावेली फोटोग्राफी सर्त घडोवन हाडल्या. राज्य सरकाराच्या पर्यटन खात्यान ह्या सर्तीक पालव दिला. दर्यावेळो भायले गोंयचे पर्यटन अशा विशयावेली ही फोटोग्राफी सर्त सगळ्यां खातीर उक्ती आसा. हे सर्ती खातीर आयज म्हळ्यार 8 ऑक्टोबर मेरेन फोटो धाडूंक शकतात. उक्त्या गटांत सर्तीच्या जैतिवंतां खातीर रोख इनामां दवरल्यात. 20,000 रुपयांचे पयले, 15,000चे दुसरे, 10,000चे तिसरे इनाम आसा. जाल्यार शाळा आनी उच्च माध्यमीक गटांत 5,000, 3,000 आनी 2,000 अशी 3 इनामां दितले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.